काळजान घाता एकाच काळजान तुझो मोग करता एकवटान जियेवत रेता एकवटान जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुझो मोग करता एकवटान जियेवत रेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही जोडलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो आम्ही जल्मातना हांगासरलो हांव आनी तूं आमी हर एकले जल्मातना जात काण घेवन या भास काण घेवन या धर्म काण घेवन जल्माता ओंगी जल्माल्ल्या बालशाक जात आसा गी जल्माल्ल्या बालशाक धर्म आसा गी जल्माल्ल्या बालशाक जात कात आसा गी देखून हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलेलें आसा आमकां क्रिस्तांव केल्लीं आमकां क्रिस्तांव केल्लीं पूण आज आमी क्रिस्ताचीं जाल्यां देखून आयच्या वाचपांनी आमकां आयको मेळटलें तूं कोण आसो तूं कोणाचें आमी कोणाचीं म्हणलें सवाल आज आमच्या मुखार आसा ह्या सवालाक जापी आयच्या पवित्र पुस्तकांतल्या वाचपांनी आमकां मेळटली देखून जर तर हांव ह्या कुटुंबाचो हांव ह्या वाड्याचो हांव ह्या पिरगजीचो हांव ह्या धर्माचो हांव ह्या जातीचो हांव ह्या राज्याचो हांव ह्या देशाचो म्हणलें तुमच्या मतींत आसा जाल्यार पयलेंच तें खाडा जेजू मुखार येता आसतना आनी तयार करा तुमकांच तुमी म्हणूंक हांव क्रिस्त आसो आनी क्रिस्त म्हजो जेन्ना तुमकां हें सत उगडापें जाता तुमी जातात स्वतंत्र 100% आनी तुमकां कोणूच कितेंच कांयच बाधा करूंक शकचे ना तेंच सत आज आयकूंक आमकां आमी तयार करया जर तर आमी ह्या रितीन संवसाराची जावन जियेला तर आनी हेरांकी संवसाराचे गुलाम जावन जिवंक आमी वाट दाखयल्या तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें भक्षाने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदोदरान देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव कुवार मोडयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत क्रिस्ता काकळूत क्रिस्ता काकळूत सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका निर्वासा तुझ्या थोर वैभवा पासो आम्ही तुका वाकयता सोम्या जेजू
जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तोत सोमिया देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढता आमची ताकद तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र संगाती देवापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्गीच्या बोमोगाळा बापा तुवें रचलाय आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या सारक्याचे आनी स्वरुपाचे जावन सदांच तुका खऱ्यांनी जा देवाक वळखूंक आनी तुवें धाडलेल्या तुज्या पुताचो आमी मोग करूंक आनी ताचो फाटलाव करूंक तुजो दैवीक उजवाड त्या पवित्र आत्म्या मुखांत तूं आमकां दी तुजें तें उतार सत म्हणून मानून घेवन तुजें हें खरें कुटाम जावन जिवचें भाग तूं आमकां जोड दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें इसाइया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 8 वळ 23 अध्याय 9 वळ 1 आनी 3 कित्याक जो आतां आकांतांत आसा तो अंधकारांत उरचो ना पुर्वीं ताणें जबुलनाच्या प्रांतांत आनी नप्तालीच्या प्रांताक अकमान भोगूंक दिलो पूण भविष्यान तो दर्याची वाट जर्दना पलतटीचो प्रांत आनी राष्ट्राचो प्रदेश महिमेवंत करतलो काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो मरणाच्या सवळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फंकलो तुवें तांचो आनंद वाडयलोय तांचो संतोष सोडयलोय लुवणेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात तशें तीं तुजे मुखार आनंद बरीच जातात कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचें बराचें जूं तांच्या खांद्या वयलें लांकूड तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलें देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसप अवस्वर 1 वळ 10 ते 13 आता भावानो आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी हांव तुमचे लागी परातून मागता तुमचे मध्ये एकसारकी भावना आसा जाय तुमचे मध्ये थंड आसा नये तुम्ही एक मनाचे आणि एकच अभिप्रायाचे जावन तुमचे मध्ये परिपूर्ण एकवट आसूंक फावो कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावानो तुमचे मध्ये न्याय झगडी उठल्यात म्हण क्लोएच्या घरच्या मारिफात म्हाका कळून आयला ते समा सांगचे जाल्यार अशें तुमचे मध्ये एकलो आपण पावलासो आनी एकलो आपण आपोल्लोसो तिसरो एकलो आपण केफास असो आनी चवथो आपण क्रिस्त असो म्हणटा क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात वा कांय पावलाक तुमचे पासून खुर्सार खेळायल्लो वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार जय जय धन्य देवा जय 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 क्रिस्ता राया जय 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 जय
पवित्रत्म्या सौम्या तू सो सर्गी बापा सो आयलोय दाको तू मोगता सो सौम्या तू सो जीवित निवसो सर्वांग स्पिरितान बरसो जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रत्म्या सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 4 वळ 12 तावन 23 पर्यंत मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 4 verses 12 to 23 जुआंक धरण बंद्यांत घाला म्हणली खबर ऐकल्या उपरांत जेजू गलिलियाक गेलो तो नाझारेतांत रावलो ना बगार जबुलून आणि नप्तालीचे गडी भितर गलिलिया सरोवरचे वेळेर असलेल्या कफरनाम शहरांत वचून रावलो अशें जारी जालें इसाया प्रवाद्यान म्हणलें तें जबुलूनाचो आनी नप्तालीचो गांव दर्याकवेचे वाटे समखाचे आनी योर्दान पोलतडीचे गांव आन बावर्त्यांचे गलिलिया काळोखान जियेल्या लोकांन देखलो एक व्हड उजवाड मोराण्याची सावळी पडुल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश तवळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो पातखी जिनी बोदला कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रो म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा अंद्रेक ताणें देखले सरोवरांत ते जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले आनी ताणें तांकां म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो तक्षणच आपलीं जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले थंय तावन मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग भाबाव जाकोब आनी जुआंव जेबेदेवाचे पूत आपल्या बापाया जेबेदेवा सांगता एका माचव्यार ते आपलीं जाळां सम करतले तांकां ताणें सांगलें तांकां ताणें आपयलें तक्षणच मासवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर तरेची पिडा शिडा गूण करीत अख्ख्या गलिलियांतल्यान भोवलो देवाचे उतर हे वाखडणी तुका ख्रिस्ता जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो कालच्या राती अकस्मात म्हणल्या बरी कितें म्हाका मोन जालें आनी हांव टीव्ही पळोवंक बसलो केन्नाय 9 वरार हांव न्हिदोंक बसो पूण काल 11 वरां म्हणसर हांव टीव्ही पळोवन आसलो तुमचे सिरियल न्हय भियेनाकात या खंयचे फिल्म न्हय भियेनाकात काल अमेरिकांत नवो अध्यक्ष प्रमाण स्वीकार करता तें पळोवंक म्हाका खुशी आसली नव्या अध्यक्षाक तांणी नेमाक केला म्हणटच अर्दो लोक ताका उपराटला हे कित्याक म्हणलें सवाल म्हज्या मतींत आसले
आणि काल ती सगळी सेरेमनी आम्ही पळयली. सरीसुमार 1.5 वर भाव बहिणीनो हांवें एक ल्हानशी रेतीर केली म्हणयेत. कार्य पळयलें न्ही. कालच्या दिसा 1.5 वर हांवें राती 9:30 तावन 11 पर्यंत थंयसर पळयल्ली विचमितांनी असर या कितें म्हणलें हांव तुमकां तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. ताणें प्रमाण स्वीकार केल्ल्या उपरांत ताणें भाशण केलें आनी म्हळें आज तावन हें सगळें अमेरिका येदो पर्यंत आमच्या हातांत आसलें, अधिकार चलयतल्यांच्या हातांत आसलें. आज हांव तें तुमच्या हातांत दिता, तुमी अधिकार चलयचे म्हणालो. आज तावन तुमी अमेरिकाच्या भावा भयणीनो भियोवची गरज ना, कित्याक आमचे सोजेर तुमकां रखतले, आमचे खाणून तुमकां रखतले म्हणालो. हांव तिका विचमीत पावलो आनी कितें सांगता की म्हणून आयको नासतना ताणें म्हळें खाली खाणून मात्र न्ही, सोजेर मात्र न्ही, आमकां देव रखतलो म्हणालो. आनी ताका बरें मागून 6 जण देवाचे सेवक मुखार आयले पवित्र पुस्तकान घेवन. कॅथॉलिक इगर्जमातांतलो एकलो बिस्प आनी दुसऱ्या त्या पंगडांतलो आनी एकलो बिस्प आनी तशें सुमार पंगडांतले हेर मुखेली मुखार येवन पवित्र पुस्तकांतली उतरां काडून ताका बरें मागलें. आनी हर एक मागणें जाल्ल्या उपरांत तांणी म्हळें कितें, जेजूच्या नांवान आमी मागता तुका बरें म्हणालें. 6 जाणी पवित्र पुस्तकांतले उतार वाचल्या उपरांत मागणें केल्ल्या उपरांत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुका बरें मागता म्हणालें. आनी निमाण्या विचमीत पावलो. सगळें कार्य जावन ती उठोन वेताना या डोनाल्ड ट्रम्पाच्या बायलेच्या हातांत हांवें पळयलो पवित्र पुस्तक. जाल्यार ही संवसारांतलो लोक ताचेर विप्राटला. हांगा ताका अध्यक्ष स्थान स्वीकार करता आसतना थंय दुसरो लोक खंय रस्त्याचेर ताचे विरोध उप्राटला. पण हांगासर एकलो मुखार सरला. सगळ्या देशा खातीर वावर करूंक, सगळ्या त्या देशाच्या प्रजे खातीर तो वावर करूंक मुखार सरला. आनी ताणें सांगलें वय देवाच्या आदारान हांव हें करूंक सोदता म्हणालो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. काल हांवें म्हजो वेळ पाड करूंक ना, भियेनाकात. तुमकां वेळ मेळ्ळ्यार ताजें कालचें स्पीच तुमी आयका. तातूंत तुमकां देवाची वळख जातली. देवाचेर भरोसो दवरचें कितें म्हळ्यार तुमकां कळटलें. खऱ्या दिसा देव वळखोवचें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तुमकां समजतलें भावा भयणीनो. त्या जाळा आयच्या पयल्या वाचपान सांगिल्ल्या प्रमाणे सर तुमची वोजी, मातार आसलें तें वोजें, मोतींत आसलें तें वोजें, काळजांत आसलो तो धोको, भिरांत खावचें आकांत, ह्या तुमच्या कुडीक लागली ती खेस्त, ह्या पिडा वसो तुमकां एक वोजें जावचें ना. इसायासाच्या बुकांत आवस्वर 9 आनी 3 कितें सांगता एक पिढी ऐका. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे भाराचें झूं तांच्या खांद्या वयलें तें लांकोड तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो, तांचेर कोण जुलूम करतात तांचो तो दांडो तुवें मोडून उडयलोय. परत्यान वास ऐका भाव भयणीनो. तुमकां जुलूम करतल्यांक भियेतात की देवाचें उतर ऐका. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे भाराचें झूं तांच्या खांद्या वयलें लांकुडाचो भरो तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो. आनी कोण पळय तांकां बेश्टता दांडो काडून येवन तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलय. देखून भाव भयणीन हांव म्हजें जिवीत देवाच्या उतरांचेर बांदून इतलो घट जाला, इतलो थीर जाला. आनी म्हजो भरवसो भावार्थ पाती आनी जेजूचेर इतली घट जाल्या की कोणी ती मोडूंक शकचे नात, या म्हज्यातून विंगड करूंक शकची ना.
देखीन हांवें तुमकां जायते फावटी उक्त्यान सांगलां हांव खंयच्याय धर्माक हांव पातयना, जातीक हांव पातयना, भाशेक हांव पातयना, खंयच्याय देशाक या राष्ट्राक हांव पातयना. हांवें सांगलां खंयच्याय धर्माचो न्ही हांव. साबारपणी हांवें तुमकां सांगलां, उक्त्यान सांगलां, आतां हांवें सांगता, हांव तुमचो धार्मीक वडील न्ही पूण आत्मीक वडील वय. कित्याक खंयचोच धर्म हांव पातयना. देखून आज देवाचे उतार ऐका आनी सत जाणां जाया. सता वरवीं तुमी सुटका जोडा आनी देवा थंय तुमी एकवटीत जाया. देखून साहित्या पयल्या वचपान सुरू जावन ऐका आवस्वर 8 आनी ओळ 23. कित्याक जो आतां आकांतांत आसा, देखून तुमी आतां आकांतांत आसात. हांव जाणा जायते जण भियान खावजेन आकांतांत आसात. बरोकान घेवन आयल्यात, वजेंकान घेवन आयल्यात, पिडाकान घेवन आयल्यात. हांव जाणा हांगासरले तुमी जायते आकांतांत आसात. तो अंधकारांत उरचो ना. देखून देवाचे उतार सांगता तो अंधकार चड काळ उरचो ना. तुजे थंय आसलो तो काळोख चड काळ उरचो ना. काळोख म्हजे थंय आसलो, अंधकार म्हजे थंय आसलो, बे म्हजे थंय आसलें, भिरांत म्हजे थंय आसली, खावजेनी म्हाकाय आसली, बरो वाजें म्हजें आसलें. पूण आज ना म्हूण हांव सांगता, खंयच्याय काळोखाक हांव भियेना, खंयच्या अंधकाराक हांव भियेना, कसलें वाजें म्हज्या माथ्यार दवरल्यार हांव भियेना. कित्याक कित्याक माथ्या वाज्या वांजेलांत आवस्वर 11 आनी ओळ 28 आनी 29 तुमी आयकल्या गे. मॅथ्यू 11:28-29. कश्टांत येयल्यानो येया, वजन भोगतेल्यानो येया, देतलो विशय हांव तुमकां. तुमी तुमचें वजें काण घेवन, तुमी तुमचे कश्ट काण घेवन, तुमी तुमची पिडा काण घेवन येतात, फाटीं येताना व्हरून येतात. फरक इतलोच. हांव येता ताज्या पांया तळा दवरन हाळू जावन वेता. फरक तितलोच. आतां एका भावाक नांव काडीन हांव, तो म्हजे सशी आयला. हांवें सांगलें तें जेजूच्या पांया तळा दवर. जेजूक सत मान ताका आसात म्हणलें कितेंच ना. ताणें म्हणलें हांव वाट, तुजी वाट उक्ती जाता, तें तुका बसयलां तें तुका मेळटा म्हणलें ताका. हांवें त्या भावान एक शब्द कितें वापरलो, जाल्यार न्हय जाता. जाल्यार घाल्यार घालचें घालें गेर. गेर घालूंक वचनाकात. जाल्यार केल्यार मेळ्ळ्यार तो भाव वाटतो न्ही. जाता हें तो करतलोच. तेसलोनिकारांक बरोवन सा पावल सांगता पयल्या पत्रांत आवस्वर 5 आनी ओळ 26. 1 Thessalonians chapter 5 and verse 24. ऐका. जाता. ताका म्हणटात बाबा म्हजो जेजू म्हाका दिता. जाणें तुमकां आपोवणें दिला. जाणें तुमकां आपोवणें दिलां. तो सदांच विश्वासी. त्या आपोवण्याक तुमी पाळो दितात तर मात. कोणें आपयला म्हण तुमी जायती आयल्यात हांगा, कांय जायना. फादर जेरीन तुमकां आपयला म्हण कोणी आयल्यान जाल्यार आज कांय जायना. ताणें आपयला म्हाका, हांव आयलां ताच्या पांयां तळा म्हूण तुमकां खंडीत हें तीर जालां जाल्यार कितें जालां. जाणें तुमकां आपोवणें दिला. तुमकां आपोवणें दिलां. तो सदांच विश्वासी. तो सदांच विश्वासी. तशें आसता. हें तो करतलोच. ते 31 तारखेर त्या धाकट्या भुरग्याक 5 वर्साच्या भुरग्याक नीलाक म्हाका वयर हाडूंक जाय आसलें. ताजी आजी हांगा आसा, ती रिटायर्ड टिचर. भाऊ नितीन दुबयतावन सीद हांगा काल एका दिसाचे रेतिरेक म्हणून तो आयिल्लो. ताचे विशयान हांवें तुमकां सांगिल्लें. ताजो धाकटो पूत नील 5 वर्सांचो भुरगो. तो हर एक दीस हर एक फावटी आवय बापाय म्हणटा खंय आय विल विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली. आय विल विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली म्हणटा खंय हांव जिखतलोच. आतांच न्ही पूण खंडीत. समजना तुमकां? समजना कितें वाचलें निमाणे? जाणें तुमकां आपोवणें दिलां. तो सदांच विश्वासी. तशें आसता. हें तो करतलोच. देखून तुमकां बसयलां तर तें तुमकां मेळटा भाव भयणीनो.
हांवें तुमकां हाज्या पयले फावटी सांगलें हो भाव फ्रांसीस तो मस्कात आसलो रेजर आयिल्ल्या वेळार ताका कोणी विचारलें खंय वस फादर जेरी कडेन विचार पळय तो व्हडलो व्हडलो सांगता न्ही ह्या सवालाक जाप आसा गी म्हणून वस ताचे कडेन विचार म्हणून ताका एक सवाल विचारले आनी हो भाव फ्रांसीस म्हजे सरशी म्हणालो फादर तुमकां एक सवाल विचारता ते म्हजे न्ही म्हाका विचारूंक सांगलां देखून तुमकां विचारता म्हणालो जायत म्हळ्यार तांणी हाका फ्रांसिसाक विचार म्हणलें सवाल जावन आसा हें फादर जेरिकोसून विचारा आब्रामाक म्हाताऱ्या प्रायर ताका भुरगें जालें खंय आतांच्या म्हाताऱ्यांक कित्याक जायना म्हूण विचारा आब्रामाक ताच्या म्हाताऱ्या प्रायर भुरगें जालें खंय इसाक जल्मालो तर आतांच्या म्हाताऱ्यांक कित्याक जल्माना म्हूण विचारा म्हणून आनी विचारलें म्हजे कडेन विचारलें आनी त्या सवालाची जाप देवान म्हाका उगडापी केली आनी बाबा फ्रांसिसाक सांगलें वच तांकां सांग आब्रामाक देवान बसयल्लें आतांच्या म्हाताऱ्यांक तें बसोवंक ना आब्रामाक देवान बसयल्लें आनी आतांच्या म्हाताऱ्यांक बसोवंक ना कित्याक म्हळ्यार आतांचे म्हातारे देवाक वळखनात देवाचें उतार सत मानिनात ताका असाध्य म्हणलें हें उतार तूं वय बसवणी म्हूण तूं चिंताय वय म्हज्या जेजूक असाध्य म्हणलें खंयचेंच ना म्हणली बसवणी तूं चिंताय तुका तें साध्य जातलेंच आज भावां भयणींनो तुमचो भावार्थ जेजू थंय घट करच्या खातीर हांव हांगा आसा न्ही तुमच्या धर्मांत तुमचो धर्म गेलो वाळाक तुमची जात गेली तुमच्या वाळाक आवराक तुमचो हुद्दो पदवी हांव म्हज्या म्हाका म्हणलें अहंकार गेलो बाडपे जावं म्हणटात पळय समजा ना आवराक ओरा जाय कितें म्हळ्यार काले भावार्थ तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणा थंय कोणा थंय केवल जेजू थंय सुकोणी तो भावार्थ आनी कोणाचेर घालनाकात केवल जेजू थंय देखून हांवें ते जेजू म्हजो देव म्हणल्यार सिडीन केला न्ही गे म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इश्तो खरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इश्तो खरो राखता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका करपाताचे राखता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका करपाताची हर एक घडी तो म्हाका राखता खंय एक पावटी न्ही हांव जेजूच्या हातांत आसा तर हर एक घडी तो म्हाका राखता पूण कोण जेजूच्या हातांत ना ताका एक पावटी राखोवंक पुरो आनी तुका सत्राय दिवंक पुरो कालच एका भावान सांगलें ताका एका भयणीक ताणें हांगा मागण्या आपयतना हे हांव हें ना तूं जाल्यार वच हांव तें सगळें पातयें ना म्हणून गेल्लें खंय आनी त्या भावान काल ताका सांगलें थंयसर ज्योती सर्कल आडे थंय एक्सिडेंट जावन ताका फ्रॅक्चर जाला एक पावटी राखलां जेजून ताका सत्राय दिवंक पण जेजूक वळखल्ल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताका चिटकोन रावलेल्यांक ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक हर एक घडी तो राखता देखून खंय एक पावटी वयर पडलो खंय एक पावटी वयर पडचें न्ही म्हज्या जेजू तें केन्नाय म्हज्या जेजू तें केन्नाय वयरच पडता पोंदा पडना देखून कितें आयकलें तुमी आतां अंधकारांत आसात आतां काळोखांत आसात पूण पयल्या वाचपान कित्याक जो आतां आकांतांत आसा कोण आतां आकांतांत आसा तो अंधकारांत उरचो ना पळया न्ही हें तुमी सत मानतात तर देवाचें उतर तुमी घट्ट धरतात जाल्यार देवाचें उतर कितें सांगतात आतां आकांतांत आसात वय पूण तुमी अंधकारांत उरचो ना अंधकारांत उरची नात आनी पूर्वी ताणें जेबुलूनाच्या प्रांताक आनी नफ्तलीच्या प्रांताक अकमान भोगोंक दिलो अकमान भोगोंक फावो जालो भियेनाकात भाव भयणीनो अकमान संवसारांत अकमान भोगतना थोडी तकलीफ घालतात पूण जेजूक वळखल्यार कोणी तकलीफ कोणा घालिनात देवाचें उतर सांगता अकमान भोगूंक फावो जालो आतां त्या बाका डोनाल्ड ट्रंपाक जायतो अकमान जालो पूण ताणें तकली उखोवन धरल्या देवा थंय संवसार म्हाका खेणटा
संसार म्हाका वळखना पूण म्हजो देव म्हाका. देखून आज भावा भयणीनो कित्याक तुमी संसाराचे गुलाम जावन जियेतात, संसारात चिटकोन संसाराचे दालाले जावन ह्या संसारांत आसलेल्यांचे दालाले जावन जियेतात. तुमकांच तुमी भायर काडा सांगचे आनी सोम्याच्या पांया तळ हाडा, सोम्याक तुमी चिटकोन रावा. तेन्ना कितें जातलें? ऐका मुखार. पूण भविष्यान तो दर्याची वाट, जर्दना पलतडीचो प्रांत आनी राष्ट्रचो प्रदेश महिमेवंत करतलो. महिमेवंत करतलो. बरवसो बरवसो बरवसो. आमकां जायत्यांक बरवसो ना. वरबसो आसा, वरबसो सगळ्यांक आसा. खानाचो वरबसो, जेवणाचो वरबसो, न्हेसणाचो वरबसो, पियोन्याचो वरबसो, पोरे पयशांचो वरबसो सगळ्यांक आसा. बरवसो ना. आज हांवें बरवसो सांडूंक ना. देखून फाटल्या 23 वर्सांत हांव आनीक घट्ट आसा. काल एकली बहीण मागण्याक आयिल्ली बहीण, तिचे कडेन बसार फाटी वेता विचारतात खंय गेल्ली गे? हांव मागण्याक गेल्ली. खंय सर? ट्रिनिटी घराक. ट्रिनिटी घराक वय फादर जेरीच्या मागण्याक. फादर जेरी आनी लोप घालता की तो म्हूण विचारतात खंय. आनी मीस भेटयता की तो. भावा भयणीनो संसार अशें लागता तुका. पण म्हजें काम 23 वर्सांत हांव देवान म्हाका दिल्लें तें काम हांवें रावोंक ना, रावचें ना, कोणा वरी रावोंक जावचें ना. अहंकार न्ही म्हज्या देवा थंय म्हजो कितें म्हणटा गौरव आनी म्हज्या जेजू थंय म्हजो हो मोग. देखून असो तिणें म्हळें खंय ना, ताणें लोप काडूंकूच ना, तो लोप घालूनच आसता. हांवें सांगलें कित्याक फटी मारता बाय, उमळूंक दिताना काडीचे पडटा न्ही म्हळ्यार हांवें. ना जाल्यार तुमी म्हणूंक आहात हो घाल्लो तो लोप घालून हाच्या लागीं येवचें कोणें घंटा म्हणूंक आहात. भरवसो, भावार्थ, विश्वास कोणाचेर? कोणाचेर? विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो हे तुझं नाजा. कोणाक कोणें सांगायचे? कोणाक कोणें सांगायचे? फादर जेरीन तुमकां सांगचें न्ही, तुमीच तुमच्या आत्म्या सांगायचे आनी म्हणाचे आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका, कांय भियेनाका. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका, कांय भियेनाका. तुवेंच तुकाच तुज्या आत्म्याक तुवें सांगात जाय हर एक घडी. तुजो विश्वास सोम्याचेर दवर. तुका राखता तुजो देव. आनी कितें जातलें उपरांत? काळोखान चलतल्या लोकांक, काळोखांत आसलेल्यांक, काळोख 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 निंगी, काळोखांत आसलेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो. उजवाड दिश्टीक पडलो. कसलो उजवाड? मरणेच्या सवलेच्या देशांत. कसलो उजवाड म्हणजे सूर्याचो उजवाड नाही, चंद्राचो उजवाड नाही, नखेत्राचो उजवाड नाही. कालच एका भावान मागताना सांगलें सूर्याचो उजवाड सयत सूर्यो सयत दर्नीक सूर्यो आपलो प्रकाश होगडयतलो, चंद्र आपलो परजळ होगडयतलो, नखेत्रां दर्नीक शेवटतले तो काळ येतलो. वय मू जेजून म्हणा वय मू. पूण एक उजवाड आसा तो केदिंगस पालवोचो ना. कोण तो? कोण? सर्गीचो उजवाड, जिविताचो उजवाड, दैविक उजवाड, देवूचो उजवाड, जेजूचो उजवाड, पवित्रात्मो जावन आसा उजवाड आनी देवाचो उतार जावन आसा तो उजवाड. ह्या उजवाडाके ह्या भाव मयनीनो पिजेसपणाच्या काळोखांत आसलेल्यानो ह्या उजवाडाके या, पदवी अधिकाराच्या अहंकाराच्या काळोखांत आसलेल्यानो ह्या उजवाडाके या, संसाराच्या वडविकायेक ग्रेसकायेक लाभ जाल्ल्या त्या काळोखांत आसलेल्यानो ह्या उजवाडाके या, संसारले गिन्यान समजोनी जाणवाय आपणावंक सोदतल्या ह्या संसारच्या जाणवाय म्हणल्यार काळोखांत आसलेल्यानो ह्या उजवाडाके या.
जुवांच्या वांजलांत अवस्वर 1 आणि वोल्ड 9 सांगता. जॉन चॅप्टर 1 and verse 9. हर एक मनशाक उजवाड आयतलो, खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. ऐकालेंगी मनशाक उजवाड असो खरो उजवाड. देखून आमी गायता उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवून दा जेजू. संवसाराक खरो उजवाड जावन आसा जेजू. हर एका मनशाक उजवाड असो खरो उजवाड. देखून तू देव म्हळ्यार उजवाड म्हणून हांवें म्हज्या शिकवण्यान सांगला. उजवाड म्हळ्यार सूर्योदय आल्ला, चंद्रोदय आल्ला, ज्ञानोदया. Light which enlightens everyone, not that light which flickers. हर एका मनशाक उजवाड असो खरो उजवाड. देखून सभाजन येतात म्हणजे सशी कावन्सिलिंग वेळार ह्या म्हज्या गांवाच्या मतीक उजवाड मेळोंक मागा फादर. चिमणी पेटोवन दवर. ह्या म्हज्या बायलेक उजवाड, ताच्या मतीक उजवाड मेळच्या खातीर म्हाका ताच्या माथ्यार वात पटय. ह्या म्हज्या पुताक, ह्या म्हज्या चेडवाक मतीक उजवाड पळोवन फ्लड लायट घाल माथ्यार. येता गी उजवाड? येता गी? पण देवाचे उतार भितर रिक्ताना आपशंत देवाच्या उतरा मुखांतर तो पवित्रत्म मजतदार जावन आनी जेजू उजवाड जावन आनी खरो बापूस उजवाड जावन तुजे सवय सदां काळ आसतलो, रावतलो. तो उजवाड हांवें जोडला आनी तो उजवाड म्हजे सवय आसा. देखून म्हाका काळोखाचें भिरांत ना. खंयच्याय पितीसपणाचें भिरांत म्हाका, कोणाच्या शिरापाचें भिरांत म्हाका, कोणी कितलें म्हाका कितलें अपमान केल्यार म्हाका भिरांत. कित्याक हांव उजवाडांत आसतना खंयचोच बायलो काळोख म्हाका येवन दसूंक शकचो ना. तसो उजवाड काळोखांत असल्या लोकांन हर एक मनशांक उजवाड आयतलो. फाटीं वचू आयच्या पयल्या वचपाक. काळोखांत असलेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. व्हड उजवाड, ल्हानसो उजवाड न्ही भाव भयणीन, व्हड उजवाड, सूर्यप्रकाश व्हड. देखून म्हज्या त्या नव्या कंथनान तुमकां सांगलां सूर्यप्रकाश चडपर जळीत. हांवें सांगलां न्ही सोमिया कमे पोळ्यो सोदीस सूर्या प्रास्पर जळीत दीस. सोमिया कमे आयको सोदीस सरदिसा प्रास उत्तीम दीस. सोमिया कमे पोळ्यो सोदीस सूर्या प्रास्पर जळीत दीस. सोमिया कामे आयको सोदीस सरदिसा प्रास उत्तीम दीस. साबार जाणांक मरतना भाव म्हयन्यान तुमी भावार्थांत बरोश्यान पतयेनंत सोम्याच्या मोगांत आसून मेल्यानंतर मरणाच्या तनेर तुजो प्राण तुजी कूड सोन वेताना पयलें दिसचो तुका उजवाड. आनी जायत्यांक तो उजवाड लागीं दिसना. पयस एका टानेलांतल्यान एका कोळावे म्हणल्यान तांणी काळोखान पास जावन ताच्या त्या कोनशार एक उजवाड राखून आसता. कोण पळय मरोन परत जीव जावन आयल्या तांचे एक साक्ष तुमी आयकल्या जाल्यार. पूण तुमी जीव आसतनाच जर तर उजवाडांत आसात जाल्यार, जीव आसतनाच जर तर तुमी उजवाडांत आसा जाल्यार मरणाच्या वेळार त्या घडये काळोख म्हणलो तुका पळोवंक मेळचो ना. त्या उजवाडांत हांवें सांगलां तुमकां लिव इन लायट, यू विल डाय इन लायट, फॉर एवर यू विल एक्झिस्ट इन लायट. तुमी उजवाडांची येया, उजवाडान मरतल्यात, उजवाडा सवय सदां काळ उजवाड जावन उरतल्यात. तेका निमाणे घडये ताका आकांका आपयनाकात. संतोश कांव लावंक, कुमसार जावंक, या कालें तुमच्या तोंडांत कुमगार घालूंक. तें बरें मनशांनी तुमचे भिरांत कवजेनी आकांत पयस करूंक केल्लें संवसाराचें.
पितीसपण हे कितें आयकले अंधकारांतल्या लोकांक उजवाड दिश्टीक पडलो उजवाड दिश्टीक पडलो आणि मरणाचे सवलेच्या देशांत कोण मरणाच्या सावळ्यांत मरतात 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 पिडा येवन मरतात आकांतान मरतात आणि कितें अवघडान मरतात तसल्या हातू रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो मरणाच्या सवलेच्या देशांत रावतल्यांचेर मरणाच्या सावळेच्या देशांत आकांत तायला नाजाल्यार म्हणटात न्ही ती कहली पिडा वशाची पिडा येवन लोक मरता मरतना आशिल्ल्यांचेर पूण जेजूक वळखाल्या वेळार जियेतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो मेल्ल्यांक पळोवन भियेनाकात जेजूक पळोवन धैर्यादीक जाया देखून आत्ता सकाळी ती बाय येयली विज्ञा येयली ती म्हणजे शेताना हांवें सांगलें तिका परत्यान उडास काडलो बाये कोणी जल्मातना भुरगें जल्मातना आमी सकट संतोश पावता आसता न्ही पूण भुरगें सांगा न्ही भुरगें जल्माल्या वेळार भुरगें रडटा आमी आनी कोणी मेल्ल्या वेळार आमी रडता मेल्लो आसता ताका कांयच दुखू ना कंत दुखू ना स्वर्गा राजार आयको ना बेंबे रांतना स्वर्गा राजार कंत दुखू ना देवा मुखार लोज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबार देखून मेल्ल्या मनशाक पिडा येना ताका लस जी दिसना तुम्ही ताका उक्तें दवरा कांय नेसन आसतना दवरा ताका लस दिसता लस तुमकां मात दिसता सत सत कोडू न्ही सत इल्लें कोडू देखून उजवाडांत आसल्या भाव भयणीनो काळोखाची भ्रांत ना भिवची गरजच ना आनी तुवें तांचो आनंद वाडयलोय आनंद वाडयलो आनंद म्हळ्यार ಎಂತ ನಂದ ऐकूना तुम्ही येसुविना ಜೊತೆಗಿರಲು म्हणून मागीर आपयता आमच्या बाबा जिल्सनाक कन्नडान तो गायना गावंक प्रवीण निंगी ಎಂತ ನಂದ येसुविना ಜೊತೆಗಿರಲು वय मग हो बरें करून तुमकां समजयला आयकलां तुमी जेजू ते आसतना कितलो संतोष वय मग वय की न्ही संतोष पावा उल्हास पावा सर्गात आवन संदेश आयला देव तुजो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देखून संतोष पावा उल्हास पावा सर्गात आवन तुमकां तो संदेश भोवशा पावोंक ना देखून पुऱ्या बावल्यान तोंडा सोम्या सवय आशिल्ल्यांची तोंडां बावानात तो उजवाड आपणायल्यांची तोंडां बावानात हांवें तुमकां जायते पटी सांगलां किर्तन 34:5 साम 34:5 तुमची नदर तुमची दिश्ट ताचेर दवरा तुमची मुखां म्हळ्यार फर्ज जळटली म्हणटा देवाचें उतर ऐका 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 साम 34:5 ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळतले कोणाचेर नदर लाया कोणाचेर कित्याक बावल्यान तुमची तोंडां कित्याक म्हळ्यार तुमची नदर तुमची दिश्ट धरणीचेर चडाव जावन तुमी पळयतात न्ही चडाव जावन पळयतात न्ही कोणी परकी आयलो म्हणटना आमी सकला दिश्ट घालून चलता आनी बायल मनशांनी चडवानी चड कोणी येवन दीत जेजूचेर नदर घालून असंतोष ती चिंतात ओ कितें पिसोगी पिशेंगी म्हणून वय चिंतून दीत कितें बरयलां ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळतले लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची नात लजेन तुमी तुमची तकली केदींच घालची नात देखून जेजू थंय तुमी घट्ट आसा जाल्यार केन्नाय तुमची तकली पोंदाक घाली नाकात घालची गरज न्ही पद जेरी मुखार मेळ्ळो म्हणटा
मुझे तुमचे दिश घाली नाकात. देखूनच भाव बहिणी देवाचे उतार काण दिता हांव तुमकां. ताजे ते आनंदच आनंद मात्र न्ही संतोषच संतोष. मुखार ऐका मुखार ऐका. तांचो संतोष सोडयलोय. तांचो संतोष सोडयलोय. फाटल्या 23 वर्सां म्हजो संतोष हांवें वगडावंक ना. म्हजो आनंद हांवें वगडावंक ना. म्हजी शांती हांवें वगडावंक ना. पोर म्हाका ती इल्ली ना बाई म्हाका मेळोवंक आयिल्ली कावन्सिलिंगाक. ती सांगता ना आमी हांगा मागण्याक येता शुक्रार शेनवार म्हणटा ना ताच्या मागण्याक येता तुमी. वय वय मागीर उलयता उलयता तिणें सांगून सोडलें खंय. इतलीं वर्सां जावन देवाचें उतार दिवन इतलो लोक ताका आयकूंक येता आनी देवाचें उतार सारकें समजा सारकें दिता. म्हणून तिणें मागीर सांगलें खंय आनी ताका आतां 50 आनी 5 जालीं. खालें म्हणटाय तूं 30 आनी 5 जाल्ल्या ताका तूं घालें 50 आनी 5 जालीं म्हणटाय म्हणटा खंय. हांव तिका केदो दिसता 30 आनी 5 वर्सांचो पिलो दिसता खंय. परवा बुधवारा म्हजी 50 आनी 5 भरती जाता. विश करनाकात म्हाका भियेनाकात तुमकां सांगचें हांवें. पूण म्हजो संतोष हांवें म्हजी शांती हांवें म्हजें समाधान हांवें म्हजो आनंद हांवें वगडावंक ना. कित्याक म्हजो संतोष तुमच्या तावन येवना भियेनाकात. म्हज्या जेजू तावन आयला. म्हजी नदर ताचेर म्हजी दिश्ट ताचेर म्हजें मोण ताचेर म्हज्या काळजी ताचेर म्हजें सर्वस्व ताचेर. देखून म्हाका आसलेलें धैर्य ताजे तावन म्हाका इल्ली गिन्यान जानवाय समजून ताजे तावन म्हाका इल्ली चुरूकाय ताजे तावन. तुमकां इल्लो मोसोर जाता दिसता कितें करचें. तो म्हणटा ताका दिला जाल्यार तुमकां दिना. तुमी येया ताजे बरी. तुमी येया ताजे बरी. तुमी तुमकांच दिया ताजे बरी. तुमी तुमकां दिलें सकयल म्हज्या महिमे खातीर माना खातीर तुमी वापरा. हांव तुमकांय दिता बरो नमतो ज्या मापान दिता म्हणून न्हय. हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक. रेशन कार्ड घे तुमी दाखयल्यार पुरो. रेशन दिवंक वय मू. हांव आयलां तुमकां रेशन दिवंक. कर्नाटका गव्हर्मेंट दिता न्ही 5 किलो गहू 10 किलो तांदूळ दिसता. हांव आयलां तुमकां रेशन दिवंक वय मू. ऐका ऐका जुआन सुवांजेला वसवदा आणि वळदा. जॉन चॅप्टर 10 and verse 10. जुआनच्या वांजेलांत आवस्वर्दा आणि वळदा. सोर येता फकत सोरूंक. सोर येता व संसार सोराच्या हातांत आसात आनी संवसारांतले जायते जण सोर जावन आसात. काली हांवें सांगलें शिकोवणेंत जेजून 12 जाणांक विसरून काडल्या तातूंत एकलो आसलो. 11 जाणांनी सोम्याची खुशी केली एकल्यान संवसाराची खुशी केली. कोणें देखून आतां सोम्यान विसरून काडले जायते आसा संवसारांत. सोम्याची खुशी करचे थोडेच आनी जुदासाची खुशी करचे जायते आसात पयशां फाटल्यान. न्हेसत त्या विशयान मागीर आमकां आयको मेळटलें आयच्या वांजेलांत. धाकले तुमकां दिता जिवे जिवे धाकले. ताच्या पयलें कितें बरयलां. सोर येता फकत सोरूंक. फकत सोरूंक जिवीशी मारूंक आनी विभाड करूंक. हांव आयलां पूण हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून. जिवीत मेळो म्हणून. बरोवन ओमतोच्या मापान ते मेळो म्हण. जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है. जेन्ना देव दिता कुस्कूट दिता गी बिस्कूट दिता गी मोळा फुटोवन दिता. मालाकीच्या बुकांत आवस्व 3 आनी वळीक करा. तो मोळा बुकतें करतलो. मोळा बुकतें कर मोळबाची दारां उक्तें कर. तुजेर भरपूर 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 आशिर्वाद घालतलो गी नांगी म्हणून तुमीच पळया म्हणटा देवाचें उतर. ऐका मालाकीच्या बुकांत आवस्वर 3 वळ 10 आनी 11 वास. म्हज्या मंदिरांत कान आसचे खातीर तुमचे पुरते दशमांश भंडारा हाडा. देवाच्या मंदिराक देवाच्या पांयतळा देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर हाडा. हे परी आता म्हजी परीक्षा करा म्हणटा दालबारांचो सर्वेस्पर. आनी हांव तुमचे पासून मोलबाची दारां उगडोन तुमचेर उक्ती करन तुमचेर भरपूर आशीर्वाद वत्तलो गी. भरपूर आशीर्वाद वत्तलो गी. भरपूर आशीर्वाद वत्तलो गी. भरपूर. लेकिन सांगले जब भगवान देता है चप्पर फाड़ के देता है. जब इंसान देता है चप्पल दिखा के देता है.
आयलाय परतून वाणाने मारता म्हणटात वय मग देवाचो आशिर्वाद पळया भावा भयणीन ताका सत मानतल्यांक ताका वळखल्ल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताजो पाटलाव करतल्यांक ताज्या उतरां प्रमाणे जियेतल्यांक देखून सो आनी कितें आनंद भरपूर आनंद संतोष वाडला आनंद सडला मात्र न्ही लुवण्याच्या समयार संतोसतात आणि झुजाची लूट वांटून घेताना उल्हासतात पळया न्ही समजता न्ही लुवण्याचो आमी कितें म्हणटा बी वमताना आमकां त्रास पूण लुवताना जाल्ली बरी बरी फुलां काडटाना कळ्यांची झाडां लायतना कश्ट मग ताका सारें घालतना कश्ट कळ्या काडटा काण काण बरें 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 काले म्हणटा चेंडू अट्ट्यो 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 बांदून मागीर चक घेताना समजता न्ही कसलो संतोष त्या संतोषाक वो संतोष सरी करूंक जायना वो संतोष कितल्याच्या की वर्तो देखून एक कंतार आसा न्ही वर्तो संतोषाचा सोम्या मंदिरांत कोण खंय रिकता तुमकां खंय आतां हांवें सुरू केलें म्हणून तुमी मुखार सरले तुमकां संतोष भक्ता रिसेप्शनाच्या हॉलांत रिकताना न्ही नाजाल्यार रेस्पेराच्या मिसा कोण येतात मागीर येतात बोकोवंक पोट भरूंक धर्माचे मेळटा म्हण खावंक समेच्या जेवणाक कितले जाण येतात हांगा म्हणटा ना वर्त संत साजाम का भोगता सोम्या मंदिरांत रिकताना म्हणून ताका भोगलें तें देखून ताणें कंतार घडलें तुमी म्हणटा जाल्यार तुमकां भोगाच जाय तुमकां कळा जाय तुमकां तें सत म्हणून तुमी मानून घेवचे तसलो संतोष तसलो आनंद लुवून तेल्या वेळार लुवून असो संतोष ह्या खंयच्या झुजाची लूट पुराय तांकां सगळ्यांकी आमी कितें केलें सोडून सगळी लूट आपणायली ती वांटून घेताना जावचो संतोष ताकाय सरी करूंक जायना तशें ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात आनंद भरीत संतोष भरीत देखून भाव म्हण जेजू तें आसली हर एक घडी संतोष भरीत पीड आयल्या रे अय्यो मुयो अय्यो मुयो करना हांव तुमकां दोन दाखले दिता भियेनाकात एक आमच्या बाबा जिल्सांची आवय तिका जबार पटी हांव मेळोंक गेलो आस्पत्रेंत हर एक पटी तिच्या तोंडार परजड संतोष ती कठीण पिडेन वळवळताली तेजे ते रगात उणें जावन तिका ब्लड कॅन्सर जावन ते कठीण वळवळताली दूख सोसूंक जायनासली जाल्यार एकच एक घडी तिणें तें दूख दाखोवंक ना सबार पटी हांव तिच्या खातीर मागोवंक गेलो आस्पत्रेंत मेळोंक गेला तिच्या तोंडार हसोत तो हसो कित्याक जेजूक तेणें घट्ट धरलें पिडेक न्ही तशें म्हजी एक आकय आसली एक आकय सोपूत हांगा आसा ती आकय न्ही ती आंजा बरी हें आसली आनी एक आकय आसली तिच्या घराक हांव भेट दिल्या वेळार म्हाका हांगा दुखता म्हाका तें दुखता म्हाका मुठ दिता म्हाका चीट दिता म्हाका कुरजता म्हाका करपेता समजोना एकली सैरभर जाल्या आनी एकली जेजू सवय आसली फरक इतलोच भाव भयणीनो संवसाराक लाभ दिल्यार ते तसली सैरभर जाल्ली जिणी जेजूक आपणायल्यार आमी संतोषाची जिणी तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता हांव कितले जाय दाखले देखून मुखार ऐका आनी एक निमाणी वळ कित्याक मिदियानाच्या दिसा हांवें वडल सांगलें तुमकां मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे बाराचे जूं तांचे भाराचें तें जूं तूं तांच्या खांद्या वयले लांकोडो खांद्या वयलें तें लांकोडो ह्या लांकडाचो भरो तांचेर जुलम करतल्यांचो दांडो आनी तांचेर जुलम करतल्याचो तो दांडो बेश्टोवचो तो दांडो तुवें मोडून उडयलोय तो उडयता सम्याक लागीं सरल्या वेळार खंयचेच जूं खंयचेच वजें म्हणलें तुका बघना हांव सांगता न्ही म्हज्या जिवितांत कितले आकांत आयले खंयचेय म्हाका कांय व्हडले आकांत म्हूण बघना कश्ट म्हूण बघनात कोणेय कांय बेश्टो न्ही म्हाका बेश्टयना कित्याक म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना पयना राव
तुका हें बघूंक हें तुका जोडूंक हें तुका आपणावंक मेळा जाय तर आयच्या दुसऱ्या वाचपान सांगिल्लें सारकें ऐका. हांव तासो, हांव तांचो, हांव हांगसो, हांव हांगासो, हांव थंयसो, हांव त्या संस्थ्याचो, या हाज्या मनशाचो ना. थंय जावन तुका तुवें भायर हाडूंक आसा. ना जाल्यार हें तुका आत्तां कितें हांवें सांगिल्लें तुका खंडीत बघूंक मेळचें ना. कितें द्यायचें? पयलें वाचप कोरिंथीकारां बरोवन सांत पावल म्हणटा 6:1-13. आता भावानो आनी भयणीनो, हांगासल्या सर्वांनो आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी हांव तुमचे लागीं परतून मागता. तो परतून मागता. सोम्याच्या नावी हांव तुमकां परतता. आज हांगासल्या तुमचे कडेन आमी सोम्याच्या नांवान परतता. तुमचे मध्ये एक सारखी भावना आसा जाय. एकच सारखी एका मनाची जाया. देखून जात कात हांगा उलय नाकात, धर्म हांगा उलय नाकात, ग्रेस्त दुबळ म्हणल्यार हांगा उलय नाकात, हांव शिकला तो शिकोंक ना म्हणल्यार हांगा उलय नाकात. भाव भयणीनो, क्रिस्तांव म्हणून हांगा येवन उलय नाकात. क्रिस्ताची म्हणून मात्र तुमी हांगा धैर्य घेया. आमी कोणूय नाका. तो पंगड हो पंगड खंयचोच पंगड नाका. खंयच्याच पंगडा विशयां ती उलय नाकात. देखून हांगा आमी खंयच्या पंगडा विशयां उलयना, डिनॉमिनेशना विशयां उलयना. हांगा उलोवचें आमी खाली जेजू विशयां. क्रिस्ताची जाया. क्रिस्ता सारकें मन, क्रिस्ता सारकें जेजू बोळ्या आनी कळत्या काळजाच्या कर काळीज मुजे तुज्या काळजा सारकें म्हणून आमकां मागोवंक शिकयला मालगाड्यांनी वयमू. ते मागतना तुमकां मागीर दुसरें काल्याक येता. जात कात धर्म, वो संघ तो संघ, वो संस्था तो संस्था, कित्याक येता सगळें? देखून असो तुमी एका मौनाची जायचे. देखून तो फाटी हे मागीर थंय फिलिपिकारां बरोवन सांत पावल म्हणटा न्ही 2:5 तुमचें मौन क्रिस्त जेजूचें मौन जावं दी. ऐका, तुमचें मौन हर एकल्याचें मौन. हांगा आसल्यार कोणूच हांव हुशार तो हुशार न्ही. आमी कोणी ताजे चड बुद्धवंत म्हणून लेखचेंच नाका. संवसारचे बुद्धवंत काय खंयच्याकच उपकार ना. क्रिस्ताक तूं आनी हांव आमी वळखल्या जाल्यार आमी म्हणूंक जाय तुमचें मौन क्रिस्त जेजूचें मौन जावं. क्रिस्त जेजूचें मौन जावं. देखून हांवें तुमकां शिकयलां मन मुजे नितळ कर, चिंताप मुजे निर्मळ कर. मन मुजे नितळ कर, चिंताप मुजे निर्मळ कर. काळीज मुजें कालतें कर, जिवीत मुजें बोळें कर. काळीज मुजें कालतें कर, जिवीत मुजें बोळें कर. काळीज मुजें कालतें कर, जिवीत मुजें बोळें कर. मुजे तें तितलेंच सोम्या मुजे तें जिये, आत्म्या मुजे तें जिये. बापा पुता पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा येवन मुजे तें जिये. ते मात्र सदां काल उरता, सदां काल बाळटा. सगळें तुज्या निमाण्या घडये सगळें तूं सोडून येता. तुजी जात कात, त्या मोड्याची जात कोणी विसारल्या गे? त्या मेल्ल्या मोड्याची कोण धर्म विसारता गे? सांगा न्ही. मोर्चेरेन तेकाच मोर्चेरेन दवरतात वय मू. त्याचा जात कात खंय लेखाक येना. मेल्ल्या मनशाक जाती ना, ताती ना, धर्मी ना, भासी ना वय मू. तरी हे सगळें एक दीस आज आमी घट्ट धरलें, सगळें एक दीस मरता म्हणल्यार तुमकां कळ्ळें की तुमी आपणायल्लो तो धर्म या काले म्हणटात ती जात ती कुळी तो काले वाडो ते सगळे मरता म्हणल्यार कळ्ळें मू. पूण उरता कितें? उरता कितें? सोम्या थंय तुवें आपणायल्लें बरें या वायट वय मू. वय मू. सोम्या तुवें केल्लें बरें उरता वय की न्ही? या तुमच्या मावा सोयें केल्लें वायटय उरता वय की न्ही? तें कान घेवन वचोंक आसा वय की न्ही? आमचेंच म्हणलें कांय हांगाना, या संवसाराक येताना कांय हाडलें ना. आमचेंच म्हणलें कांय हांगाना, या संवसाराक येताना कांय हाडलें ना. खाली सातानी उरूंक कांय ना आसा गे. देखीन हांवें एका म्हज्या शिकवण्यान सांगिल्लें न्ही गे, जर देवान येताना हाडूंक दिल्लें तर आनी वेताना व्हरूंक दिल्लें तर आज कितल्यो लॉरयो बूक जात्यो आहल्यो कोण ना. येताना हाडूंक आशिल्लें जाल्यार आनी वेताना व्हरूंक आशिल्लें जाल्यार कितल्यो कार्गो बूक जाताले कोण ना न्ही गे.
देखूनच भाव बहिणीनो सोम्याच्या एकवटांत रावूंक देखून तसो जाल्यार मन तुमचें जावं देखून तुमचे मध्ये तंड नाका म्हणटा देवाचें उतर ऐका. तुमचे मध्ये तंड आसा नये. तंड म्हळ्यार ग्रुप म्हळ्यार संघ आसा नये. देखून तंड करनाकात. आमी फादर जेरीचे म्हणा नाकात चुकोनी म्हणा नाकात. देखून तो आमी केदार सांगलाय आमी फादर जेरीच्या मागण्याक येता म्हणा नाकात. आमी जेजूच्या पांयान ताळा आमी जेजूचें हें हो दीस करसूंक येता म्हणा. जेजूक मुखार दवरा मनशां मुखार दवरी नाकात. आमी जेजूक आयकूंक वता म्हणा. तितलें सांगून तुमकां कश्ट गी कोणाचें नांव काडचें पडलें. आमी जेजूक आयकूंक वता म्हणून सांगूंक कश्ट गी. खंय खंय जेजू उलयता थंय सांगा. खंय जेजूची आमकां खरी वळख जाता थंय. खंय जेजू विशांत थंय उतार प्रगट जाता थंय. खंय जाल्यार जेजून कितें म्हळें. जेजू की शिसांनी सारले सोम्या मेस्त्री तूं खंय रावताय. जेजून कितें म्हळें जोआच्या वांजेलांत अवस्वरी 1 आनी वळ 30 आनी 7 नायका. ही ताची उतरां आयकले दोग शिस जेजूचो पाटलाव करून गेले. जेजू पाटी घुंवलो आनी ते आपणा फाटल्यान येतले ते पळोवन त्या दोगां शिसांक आपणा फाटल्यान येतले ते पळोवन तुम्ही कितें सोदतात म्हूण विचारी लागलो. राब्बी तशें म्हळ्यार मेस्त्री तूं खंय रावताय म्हणी सारताना जेजून कितें म्हळें. येया आनी पळया म्हणून जेजून कोणी तुमकां विचारता तूं खंय वताय तूं ये आनी पळय. इतलेंच तूं खंय येताय तूं ये आनी पळय. मेस्त्री तूं खंय रावताय जेजून कितें म्हळें. येया आनी पळया म्हूण जेजून तांकां सांगलें. तितलेंच आयिल्ल्या उपरांत पळयल्या उपरांत आयकल्या उपरांत तांकां कळटलें समजतलें. नाजाल्यार तुवें कितलेंय सांगल्यार लोक घालता म्हळ्यार मी सांगता म्हळ्यार कांय फरक पडना. येया आनी पळया. येया आनी खाया. त्या दोळा मात तांकां दोळे उक्ते जाले. जेजून तांणी धरली मासली थोडी अन्न भाजून तांकां येया आनी खाया म्हणटाना. देखूनच तुमचे मध्ये तंड नाकात ग्रुप नाकात संघ नाकात. बदलाक कितें जायचें आमी ऐका. पयल्या वाचपांत दुसऱ्या वाचपांत कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावानो तेणी तुमी एक मनाचे आनी एकच अभिप्रायाचे जावन तुमचे मध्ये परिपूर्ण एकवट आसूंक फावो. एकवट आत्ता आमी गायले एकवटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता. एकवट जेजू ताई न्हय धर्माचो एकवट सोदी नाकात. धर्म उराना जातीचो एकवट उराना भाशेचो एकवट उराना. आज आमची हांगा शिकल्लीं आतां गेल्यांत परगांवाक कॅनडाक अमेरिकाक कोंकणी उलयतात गी तुळू उलयतात गी कन्नड उलयतात गी. तांकां जल्माल्लीं भुरगीं फाटी येतना तुमचे कडेन कोंकणीन त्या कन्नडान त्या तुळयांत उलयतात गी. तांची भास तांणी सांडल्या. तांचो वेस्त आनी तांचो वेस्त आनी हांगा जावन नेस्टी मुस्ता कितें नेसतात गी सांगा. तांची मानसुगी मातणी तांचो संस्कृती तांणी सांडल्या वय मू. तांचे खावचे जेवचे पिवचे पुराय सवय तांणी नांगी. हें सकट बदलता खंय पूण हें बदलना. एकवट क्रिस्ता सवें जोडा म्हणचे हांवें न्ही धर्माचो हांवें. कुठं आमी तुमचे एकवटीत जावन उराना. पोरपोर काजां जाल्लीं आसात हळे हें उपसून दिलां. वोस गो बाये तुज्या न्हवऱ्या बराबरी सांगो ना ते वोस गो म्हणून लुटून घालूं ना. खंय एकवट कुटुंबांतलो पूण सोम्या सवें रावल्यार घरांत वोस गो म्हळ्यार हांवें रोजी बायक सांगलें आयल्या गिना गुत्तू ना तिजो घरकार केदाळ्याचे सांगात येतलो आतां येवचें रावलां. तूं वोस गो म्हणटालो खंय गो म्हणून. हांवें सांगलें तो तुका इंग्लिशान गो म्हणटा तूं ये बा म्हणून म्हळें.
ताका तूं ये बा वो ताका इंग्लिशान वस गो म्हणटा तूं वस गो म्हणटा कोण गो आनी सांगलें ते इंग्लिशान तुका गोस म्हणा तूं कन्नडान ताका सांग बा तूं ये बा म्हळ्यार येना तो वरा कोणायकी व्हरूंक शकता जाल्यार तुमी कशें व्हरतात जाल्यार जेजू सरशी ग्रुपांत कोणाकी सर्वय नाकात खंयच्या संघांत कोणाकी सर्वय नाकात तुमी कोणाकी सर्वोंक या कोणाकी हाडूंक सोदता जाल्यार हाडा ताका या तिका या तांकां जेजू सरशी कित्याक आमकां एक दीस ताजे सरशी आसूंक आसा वय मू रावोंक आसा वय मू वचोंक आसा वय मू जिवंक आसा वय मू खंय हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक म्हणटा जेजू जुवाच्या वांजेलांत हांव वचवर 14 वोल्ट 2 म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातलीन जाल्यार हांव तुमकां सांगतो आसलो हांव वचून तुमकां एक कूड तयार करता हांव वचून तुमकां एक कूड तयार करतस हांव येतलो आनी हांव तुमकां खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक सारकें आयका खंयसर हांव आसा आयका म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातल्ली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता सारकें आयका आज कोण पयले फावटी हें उतार आयकता सारकें आयका हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करता हांव तुमकां थंय वचून जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन हांव पेद्रूक धाडटलो तुमकां आपोवन व्हरच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजें सवें आपोवन व्हरतलो हांव आंतोनीक धाडटलो तुमकां उखोल हाडच्याक ना हांव कारकोलच्या लॉरेसाक धाडटलो तुमकां विगिन्स धांवडून हाडच्याक कितें बरयलां देवाचें उतार कितें सांगता आयका हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजें सवें आपोवन व्हरतलो हांवच फाटीं येतलो आनी तुमकां हांव फाटीं आपोवन व्हरतलो म्हाका आपोवन व्हरचें कोणें तुमी गायतात इतली दीस कितले एक म्हयनो गी एक हप्तो गी भायल्या गांवांत जाल्यार 1 म्हयनो दवर नायसान दवर म्हयन्या उपरांत देव दो तुका ताज्या पयल्यान सांगा देवाचें उतार सांगता मेल्ल्या घडयेस तो सोम्या आसा जाल्यार हांवच येतलो हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजें सवें आपोवन व्हरतलो हांवच तुमकां आपोवन व्हरतलो देखून उलो मारा जेजूक आतां उलो मारा निमाणे घडये म्हजो जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजें ल्हानशें मागणी हांवें तुमकां शिकयलां आज जायतीं जाणां हर एक दिसा म्हणल्यार बरी राती म्हणल्यार बरी जाग जाल्ल्या वेळार कितें म्हणटात जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजो जेजू हांव तुजो आनी तूं म्हजो देवाचें उतार आयका देखून आतां जेजू सवें आसल्यार निमाणे आमी आसचें कोणा सवें ताज्या एकवटांत रावा देखून तू कोलोसेकारांक बरोवन सांग पावल उडास काडटा न्ही हांव 2 आनी वोल्ट 6 आनी 7 कोलोशियन चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 कोलोसेकारांक पयल्या पत्र हांव 2 आनी वोल्ट 6 आनी 7 कितें म्हणटा क्रिस्ताक जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून तुम्ही जण एकल्यानी सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा ताचे सवे ताचे थंय रावून जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयल्या त्या प्रमाणे शिकयलेल्या प्रमाणे तुमची जिणेची पाळा तुमच्या जिणेची ती पाळा ताचेर रोमन दवरा आणि तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा हा सगळे म्हजे जिवीत आहे म्हज्या जेजूचेर बांदून हाडला देखून हांव धैर्यान सांगता जेजूचेर बांदून हाडला न्ही संस्थाचेर न्ही धर्माचेर न्ही जातीचेर न्ही भाशेचेर न्ही खंयच्या कुळयेचेर न्ही खंयच्याय जाग्याचेर देखून तुमच्या मध्ये तंड नाकात एका मनाची जाया म्हणटा सांग पावलो आज कोरिंथांकां बरोवन एका मनाची जाया आनी कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावानो तुमचे मध्ये न्याय झगडी उठल्यान म्हण तेदा झगडी नात कित्याक झगडी करची गरज आगे आमी क्रिस्ताची जाल्यार खंय झगडी करची गरज आगे म्हाका फाटल्या 23 वर्सां जावन या तूं 7th कोणाय कडेन हांव झगडे करूं वचना कोण क्रिस्ताचे आसा तांचे सवे मात्र आमी आसा कोण क्रिस्ता सवे नात
व्हडलो लायट हांवें सांगलें फादर जेरी सांगता जेरी सांगता न्ही म्हाका गडीन सांगता बोरें केल्या बोरें करतलो ना तर हां फादर जेरीन कालीवूड आसमात काडचो आनी सांगचें तुमकां फादर जेरी सांगता म्हणा नाकात जेजूच्या एक वटांत रावल्यार आमी जेजू समें ना जट्टी करून की आमकां ना तो जेजू तें आसा जाल्यार ताची जट्टी ताका कितें जाय जेजू दिता खंडीत दिता हांवें काल तुका सांगायचें तें देवाचें उतार दिवन तुमकां घट करचें जेजू कासाद म्हणल्यार कितेंच ना जेजू घट्ट जाता ताजें तें तुज्या जिणेची पाळां रोंबोन दीत न्हय मनशांचेर देखून म्हाका मेळूंक आयलें त्या बावखान सांगलें जेजू म्हळ्यार हांव वाट देखून तें कांतार हांवें तुमकां करून दिलां एक वाट तो सौम्या एक वाट तो धनिया एक वाट तो सौम्या एक वाट तो धनिया मोजा जेवेताचे एकच तो वाट मोजा जैताची एकच तो वाट मोजा शेवटाची एकच तो वाट मोजा बरवशाची एकच तो वाट तोच एकच वाट दुसरी वाट ना तुम्ही कोणी म्हाका मेळोंक आयल्यार हांवें तुमकां दाखोवची एकच वाट जेजू तो करूंक शकता देखून हे तंड नाका जट्टी नाका झगडी नाकात आनी त्या दाळा म्हणूंक जायना हांव तासो हांव आसो हांव आपोलोसो हांव पावलासो आनी हांव केपासो म्हणची गरज त्यान आयका मुखार आयका ते समान सांगचे जाल्यार अशें तुमचे मध्ये एकलो आपूण पावलासो कोणी एकलो म्हणटा आपूण रोमन कॅथलीक आनी एकलो आपूण अपोल्लोसो आनी एकलो म्हणटा हांव न्यू लायफ तिसरो एकलो आपूण केफासोसो आनी तिसरो म्हणटा हांव पेंतेकोस्त आनी चवथो आपूण क्रिस्तसो म्हणटा आनी एकलो म्हणटा हांव न्यू लायफ हाजे खाली म्हणटा ते यहोवा विटनेस हे मनशांनी केल्लें देखून हांवें तुमकां मिसाच्या राजा शर्माच्या सुरवे सांगलें 6 जाणांनी काल देवाचें उतार काडलें आनी त्या डोनाल्ड ट्रंपा खातीर मागणें केलें निमाणें ताणें मागणें आखेर केलें जेजूच्या नांवान आमी तुका बरें मागता जेजूच्या नांवान कोणाच्या संस्थेचें नांव येवंक ना तांच्या संघाचें नांव येवंक ना तांणी घडलेल्या त्या हाजें नांव येवंक ना कोणाचें नांव आयलें तें पयलेंच काडल्या कितें पयलेंच तेंचें नांव दवरून आमी जियेल्या कितें जेजूच्या नांवान देखून एकल्यान केफासो आनी एकलो पावलोसो आनी एकल्यान आपोलोसो म्हणचे नाका आनी एकल्यान कोणी क्रिस्तसो म्हणचे नाका क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात आमी वांटे केल्यात ताका गुटके केल्यात देखून सबारपटी दुसऱ्यान तुमकां सांगलां कोण ना ताका पवित्र सभेतून भायर घाला तो आतां भितर ना तो भायर आसा म्हणून क्रिस्ता सभा एकवटलेली मात्र खरी पवित्र सभा हांवें सांगलां तुमकां परच्या सोनवारा कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा ती जावन आसा पवित्र सभा न्ही मनशांनी घडलेल्या खंयच्या पवित्र सभेंत थोमस ताका पवित्र सभेचो म्हणटा देवाचें उतार देखून भाव भयणी हांव तूं घट रावा तिर रावा क्रिस्ताचे कितें गुटके जाल्यात वा कांय पावलाक तुमचे बसत कुर्सार किळयलो हय हाजे पयलीं सांगू ना गी गोंय एकलो पाद्र्या म्हणटालो सरमाव दितालो वय पिलारच्या अग्नेल्लो आमकां क्रिस्तांव केल्यान एकल्यान दैरान सांगलें आग्नेल्लो म्हज्या खातीर कुर्सार मरोंक ना रे पातयो म्हणलें ताणें सीदा उबें रावन आग्नेल्लो म्हज्या खातीर मरोना रे कुर्सार आग्नेल्लो म्हज्या खातीर रगत व्हारोंक ना रे तूं कितें म्हणटाय रे हे म्हणून ताका पाद्री करता ताणें उबें रावन सवाल केलें 7 जाणां जाल्ल्या एका भावान मानुएल सिमोयस म्हणल्यान पाऊल कितें तुमच्या खातीर कुर्सार मेल्लो जेरी कितें तुमच्या खातीर कुर्सार मेल्लो आनी कोणी कितें तुमच्या खातीर कुर्सार मेल्लो कोण कुर्सार मेल्लो मुखार आयका वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें तुमचे मदल्या क्रिस्ताक आनी तितलेंच देखून भावा भयणीनो तुमकां पवित्र स्नान कोणाच्या नांवान दिलां गे सबार जर म्हणटा तो त्या पाद्रेपान म्हाका पवित्र स्नान दिल्लो ह्या आनी ताणें म्हाका दिल्लो कांय फरक पडना तुमच्या माथ्यार कोणें उदक वतल्यार कांय फरक पडना तुमकां क्रिस्तांव केल्ली तुमकां क्रिस्तांव आज देवाचें उतर आयकून आमी क्रिस्ताची जाय जाल्यार देवा करगा हांव क्रिस्त आसो म्हणून तुमी देरकेसे ते दाळ तुमकां आयच्या वांजलांतली उतरां कळटलीं आयका आयच्या वांजलांत मातेवस वांजला वसवत 4 आनी 12 न्हू आमी आयकल्लें उतार जेजू कितें करता विंचता ताका जाय जाल्ल्यांक विंचता आयका जुआंक दोन बंदेंत गळामळी खबर आयकल्या उपरांत जेजू गलिलियाक गेलो
तो नजरेतान रावलो ना. बगार जाबुलोन आनी नफ्तलीची गडी भितर गलिलिया सरोवराच्या वेळेर असलेल्या कफरनाहूम शहरांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इजाया प्रवादीन म्हणलें तें. आयचे पयलें वाचप कितें आमी आयकले नियाळ केलो तें जारी जालें हांगासर आतां पवित्र पुस्तकांत कितें आमी आयको मेळटा. आयका 15वी वळू. जाबुलोनाचो आनी नफ्तलीचो गांव दर्यागवेचे वाटे समकाचे आनी यर्दन पलतडीचे गांव अनभवार्थेचे गलिलिया ही सकट काळोखांत आसली, ना समजून येत आसली, पितीसपणांत आसली, देवसराच्या त्या हातांत म्हणल्या बरी गुलामपणांत आसली. पूण आतां तांकां कितें जालें, कितें मेळ्ळें मुखार आयका. काळोखान जियेल्ल्या लोकांनी देखलो एक ओड उजवाड. जेजू थंय तांकां उजवाड मेळ्ळो. जेजू थंय तांकां उजवाड. देखून आज भावां भयणीनो हर एक तराचो काळोख नाश करूंक एकच वाट जेजू. संवसाराचो उजवाड. काळोखांत असलेल्या तांकां तांणी देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सावली पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. आनी मरणाचे बेरांत आशिल्ल्यांक जेजू थंय मेळ्ळो प्रकाश. कित्याक तो उजवाड आतां आमी जीव आसतना आपणायल्यार तो मरतना आमी वगड्यात हांगी सांगा. आतां देवाचो मोग आमी जीव आसतना आपणायल्यार मरतना आमी वगड्यात हांगी. देवान बसयली ती शांती, जेजून दिल्ली ती शांती आमी आतां जोडल्यार मरतना वगड्यात हांगी. तो उजवाड परजळ दैवीक उजवाड आतां हांवें जोडला तर मरतना वगड्यात हांगी. देखून मादा तेरजा मेल्ल्या उपरांत ती परजळटली वय मू. कितलीं जाणां सोम्याच्या एकवटांत आसले तांच्या मोरान पळया, तांच्या मुखामळाचेर परजळ. मेल्ल्या उपरांत ती परजळ. कित्याक खंयचोच काळोख तांकां दिसूंक. हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलां 5 दिसांच्या रित्रे वेळार आमच्या घरा 2 पायनलां आसलीं, बरें मोर्न आनी खोटें मोर्न. घरा भितर येतानच येणे एक बरें मोर्न कितें म्हणलें. ताचे पयलें खोटें मोर्न म्हळ्यार कितें. मनीस मोर्नाच्या तणीर आसा काळो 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 काळो, तोंडार खळबान आनी कुशीन कोण आसा शिंगाचो सैतान राखून रावला लुसिफेर, ताका व्हरूंक ताच्या राजाक. आनी एका हाजेन बऱ्या मोर्नाच्यान तूं मनशाचें तोंड परजळटा, ताचे दोळे उक्ते आसात, ताच्या काटेच्या दोनी कुशीन 2 आंज बडवे आसात, पेटोवन दवरलेले वाती आसात. म्हळ्यार स्वार्थ कितें वो आसा उजवाडांत आनी एकलो आसा. कोण काळोखांत आसात तांकां मोरोंक भे, कोण उजवाडांत आसात ती मोरोंक भियेनात. कित्याक ती जाणात हांव उजवाडांत आसा, उजवाडांत मरता, उजवाडांत उरता. आनी कोण काळोखांत आसोन मेल्यात ती काळोखांत येवन बसतात, कोण उजवाडांत मेल्यात ती उजवाड जावन उरतात, देखून कोणाकी दोशीनात. सतां पवित्र पुस्तकांत आसात भाव भयणी. देखूनच हांवें तुमकां तो दाखलो दिलो न्ही. ह्यो दोगी भयणी एकले अंतरले आतां 2 वर्सां जालीं, आनी एकले आतां केदाळ म्हाका फोन कर सांगता, फादर हांवें सांगलां न्ही आसोन मरोंक जाय म्हाका, आतां म्हजी 89 जाली, केदाळ पळय जेजू आपयता म्हाका आसोन वचोंक जाय जेजू सवें. तूं येतली भयणी, कित्याक आतां तूं जेजू सवें आसोन आसाय, देखून मरतना आसोनूच तुवें मरतली आनी आसोनूच तूं उरतली म्हळ्यार हांवें तिका. थोड्या म्हयन्या पयलें कुटाम पत्रार एका सिस्टरीची एक हें येयल्ली, साक्ष आयिल्ली. 40 आनी 5 वर्साच्या प्रायर कॅन्सर पिड्यान ती मेली. वळवळोन मेल्या रे ती आसोन तोंडार स्मायल दिवन मेली म्हणून तिचे फोटो दिल्लो. म्हळ्यार कुडीक कॅन्सर लागल्या रे, आत्म्याक कॅन्सर. कुडीक पिडा आयल्या रे, आत्म्याक पिडा. कुडींत खंयची तुका कळ्ळें म्हणटात दूख तुका कशें दिता जाल्यार आत्म्याक खंयची दूख. देखून जेजून कितें म्हळें, कूड अस्कत पूण आत्मो The spirit is willing, the body is weak. म्हजो आत्मो आश येता, तान येता, हांव येता, अत्रेकता, पूण म्हजी कूड मात्र अस्कत. देखून तो आत्म्याचें बळ तुमकां जोडूंक हांवें तयार करचें भाव भयणी. देखून मुखार कितें जाता अशें प्रसंग करता आसतना जेजू कितें म्हणटा पयलें उजवाड्याक येजी जाल्यार वडलो आयडा बायन सांगलेल्या प्रमाणे कितें तें
तो वळतान जेजू अशे प्रसंग करूंक अशे लागलो प्रसंग करूंक लागलो पातकी जिनी बदला जिनी बदला देवाचे उतर ऐकलं हे थंड नाका हे भेद नाका व धर्म जात कात कोळी हांव तूं म्हणले नाका तुमची पातकी जिनी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला वय वडोतीने सांगले की मोसोर हगे राग कुसाडाय झट्टी आनी काय झगडी हे पर्यंत नाका हे पातका संबंध जाल्ले जे एकवटांत असलेल्यांक ते ना आसोंक नजो आसा ना मोसोर म्हणलं आसा ना बदलाक संतोष पावता जेजूक मान जाताना महिमा जाताना कोणी हांगा साक्ष दिवन जेजूक वर नेताना हे तुका जाल्लें बरेंपण केदाळे म्हाका येवन सांगतात तुमकां देव बरें करूं मागले म्हाका न्ही जेजूक अर्गां दी तुजें सांगता हांव जेजूक अर्गां दिता तुजें म्हजे आमचे मागणी आयकलां कोणे तुका बरें केलां कोणे तुका मागलें दिलां कोणे जेरीन न्ही देखून हांव सुखान आसा सांगता अर्गां ताका महिमा ताका वगळाप ताका तेदाळ ना हांव ताजे न्ही हांवें मागलें मेळटा ताणें मागलें मेळना कांय ना कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा आसोन मागतात खंडीत मेळटा देखून आदल्या शेनवार हांगा आमी एकवटांत आसोन सुमार जाणांनी वैऱ्यान मागले वय मू खंडीत देव दिता कित्याक आमी सगळ्यांचे बरेपण आशेवन मागता म्हज्या जेजून तुका दिलें म्हणलें तें सत हांव म्हज्या जेजून तें केलें म्हणलें सत म्हाका आनीक ताजो मोग करूंक ताची सेवा करूं ताका परगट करूं आनीक उरपा मेळटा देखून हें काम मुखारसून व्हरूंक जेजू कितें करता मुखार ऐका 18व्या वळीन तावन एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराचे वेळेर पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रू म्हणटा त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणे देखले आंद्रेक आनी पेद्रूक सिमांक आनी आंद्रेक ताणे देखले सरोवरान ते जाल उडयताले आतां ऐका पळया काली हांवें सांगलां काली असलो तपासा पायलो मार्काच्या वांजलांतलो देखून काली हांवें सांगलें सरोवरान ते जाळां उडयतले ते माश्टली पाकतले तांचो कासाब कितें काम कितें वावर कितें मोगोर ते कारवी ते माश्टली पाकचे ते जाल्यार जेजू तांकां पळयता आनी आपयता आनी कितें म्हणटा सरोवरान ते जाल उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले आनी ताणें तांकां म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो तुमकां मनशाचे पागी करतलो माश्टली पागा नाका कोणाक पागा मनशांक म्हजे खातीर म्हज्या राजा खातीर मनशांक पागा म्हणालो जेजू आज जेजूचे शिष्य जावचे या जेजूचो फाटलाव करचो म्हळ्यार एकच काम भाव भयणीनो ताचे खातीर ताच्या राजा खातीर आमी पागा जाय या पागी जाय मार्काचो वांजेल आवस्वर 3 आनी ओळ 14 सांगता मार्काच्या वांजेलांत आवस्वर 3 आनी ओळ 14 सारकें ऐका हांवें काली सांगलां आजी तुमकां परतन उडास काण सांगता कितें म्हणून आपणा सांगाता आसचे खातीर आपणा सांगाता आसचे खातीर ताच्या पाटलावदारांनी ताच्या शिसांनी ताचे सवय आसा जाय न्ही संस्था सवय देखून आज हांव संस्था सवय ना मनशा सवय ना पदवेदारा सवय ना हें जाल्या पासून सांगा तांकां हांव संस्थांत ना वय हांव एका डीएससींत ना वय हांव एका संस्थेच्या पदवेदाराच्या हातांत ना हें वय कित्याक देवाचें सांगता ताणें तांकां विसलें आपणा सवय आसच्याक आज हांव आसा म्हज्या सोम्या सवय तें तुमकां उक्त्यान सांगता तुमी परत्यान टीव्हीचेर आयकतल्यात वेबाचेर आयकतल्यात ते डीव्हीडींचेर आयकतल्यात हांव मेल्ल्या उपरांत आयकतल्यात तेदाळ तुमकां कळटलें वयनंगी कलिकणगी कितें म्हणटा देवाचे उतर आपणा सांगाता आसचे खातीर आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर आनी आपणा सांगाता आसलेल्यांनी माश्टली पागोवंक वेचे न्ही देखून हांवें तुमकां सांगलां न्ही पयलें म्हाका माश्टली मारूंक घ्या माश्टली पागोवंक माश्टली धरूंक वेचे म्हळ्यार भारी आसलें आतां हांवें सोडलां तें कित्याक म्हळ्यार जाय जाल्यार म्हाका ताण दितात तुमी हँडीचे म्हणून न्ही कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगलां म्हाका तें काम तुजें न्ही तुजें काम कितें मनशांक पागचें देखून हें काम करना साव ताचे सवय आसचे खातीर आनी वचून सुवार्ता परगट करचे खातीर भावां भयणीनो पेद्रूक आनी सिमांक आयच्या वांजेलान त्या खातीर ताणें आपयलें येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो 1984 आमच्या हांगा केऱ्यांत सेमिनारींत ते हांव फिलॉसॉफी करनासा पुणांत ते येवन आमी ती मधुर सांज म्हणलें कार्य तयार केल्लें ताजे उपरांत इगर्जांनी वचून हर एका वर्साक एक उणें म्हळ्यार एक 10-15 इगर्जांनी आमी तें मधुर सांज कार्य दाखयतले ते आमी तयार केल्लो एक नाटकुलो आसलो देवाच्या उतरांचेर सोम्याचे फागी आमी भागी म्हणून
सोम्याचे पागी आम्ही भागी म्हणून त्याचा सुमार डान्स आहे हांवें शिकयल्ली मात सुमार खंतार हांवें घडणं त्या भुरग्यांक तयार करणं 3 वरांचो तो खेळ मधुर सांज म्हणून तातूंत एक आमचो नाटकुलो आसलो सोम्याच्या उतरांचेर सोम्याचे पागी आमी भागी म्हणून त्या दाळ आमी केन्ना काले नांव जोडूंक ताळयो पडटात न्ही आमकां त्या दाळ इल्ले शिंगा पडटात न्ही पण आतां म्हाका कळटा सोम्याचे पागी जावचें म्हळ्यार कितें हे या म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो म्हणालो जेजू पेद्रूक आनी ताच्या बाबा आंद्रेक आनी इल्ले मुखार वताना थंय मुखार वेतना ताका दिसले अनेक दुसरे दोग बाबाव आनी दोग जाण ताका दिसले जाकोब आनी जुआंव जेबेदेवाचे पूत जेबेदेवाचे पूत आपल्या बापाया जेबेदेवा सांगाता एक मोचव्यार ते आपली जाळां समा करतले तांकां ताणें आपयले तांकां मासली धरची सोडा मनशांक धरूंक येया देखून भावां भयणीनो आज हांव तुमच्या मुखार संवसार आसा तुमच्या मुखार देवान विसलेले आसात म्हण तुमकां बघता जाल्यार आज कोणाचें काम आमी करता कसलें काम आमी करता येया म्हज्या फाटल्यान हांव तुमकां मनशांचे आज आमी सोम्याचे पाटलावदार म्हणून कितें करता कोणाक पागता संस्थे पागता बरे बरे नोट पागता आतां 500चे गेले 1000चे गेले 2000चे पागता हे 100चे पागता ना गे व्हडले व्हडले काट्टोना पागता देखून आज तरी आमचे दोळे उक्ते जावन दी तुका या म्हाका हांवें काल सांगलां त्या शिकवणेंत तुवें विसरून काडचें न्ही ताणें तुका विसरून काडल्यार वय जाल्यार ताजे खातीर ताणें विसरून काडला ताज्या राजा खातीर ताणें तुका विसरून काडला पूण तुवें ताका विसरून काडला तर तुज्या गरजे खातीर मर्जे खातीर तूं ताका विसरून काडताय देखून 2009 इसवेंत म्हाका केदाळा लेटर धाडलें तुका बॅन केला म्हणून हांवें सांगलें वय आज ताणें तुज्या हातांत ना आज ताणें ताच्या हातांत आसा हेतून म्हणसर तुवें म्हाका विसरून काडिल्लें आज ताणें म्हाका विसरून काडलां आज तावन तूं म्हजेर अधिकार चलय नाका म्हणून बरें करून बरोवन सिग्नेचर करून ताका हांवें पोस्ट केल्लें हेदो म्हणसर तुवें विसरलोय तुजें काम करतलो ओके आज हांव जाणा जालां ताणें म्हाका विसलां हें लेटर हांवें बरोवन हांवें सायन करून धाडिल्लें कित्याक जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 16 आनी अवस्वर 15 आनी वळ 16 सांगता जेजू म्हणटा तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडल्यांत तुमी भायर सर वचून तुमी भायर सरा जाय आनी वसा जाय फळ दिसय उरचे तसलें फळ दिसय उरचे तसलें तुमच्या आत्मे देवा खातीर हांव सोम्याच्या शेता खातीर सोम्याच्या राजा खातीर हांव तुमचे आत्मे हांव पागताना भाव भयणी उरचे तसलें तें फळ आमी बांदलें काडटो ना उराणांत आमी शिकयल्लीं भुरगीं संवसारी शिकप दिली ती उराणांत भिये नाकात आमी तरबेती केल्ले इंजिनियरांत आनी अंत इंजिनियर उराणांत आमी तरबेती केल्ले आमच्या संस्थांनी धाकटे ते उराणांत उरचे तसलें पळ म्हळ्यार बाळचे तसले आत्मे सदां काल ससनाच्या ससनाक बाळचे या उरचे तसले आत्मे उरचे तसलें फळ म्हळ्यार तें उरता शाश्वत उरता सदां काळ उरता त्या खातीर हांवें विंचलां देखून तो विंचता जाकोबाक विंचता जुआंक विंचता मात्रिणी मुखार वता तो आनी जायत्यांक विंचता मात्रिणी निमाणे 23 कितें म्हणटा देवाची तितलें खाली विंचता मात्रिणी तो देवाचे उतर परगट करता तांणी शिकचे खातीर तांकांय कळचे खातीर कितें करता उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर तरांची पिडाशिडा गुण करीत अख्ख्या गलिलियांतल्यान भोंवलो कितें करी जे म्हण तोच दाखोवन दिता कशें तुमी पळय तरबेती दितना टिचर या स्टुडंटांक या मास्टर स्टुडंटांक या कोणी एकलो तरबेती दितना कशी तरबेती दितात पयलेंत कितें करी जय म्हणली तरबेती जेजूस दिता सिनागोगांनी वचून तांच्या आनी खंय तांच्या सिनागोगांनी शिकयत राजाची बरी खबर गाजयत लोकां मदली सर तरांची पिडा शिडा गुण करीत तो गेलो देखून भाव भयण सगळें गुण जाता देवाचे उतार आमी परगट करता सगळें गुण जाता कुटुंबांत एकवट वाडटा आनी सडटा सगळें कुटाम सुजीच्या पांया तळा आयल्या मोगी वाडटा आनी सडटा दाया माया काकळुती वाडटा आनी सडटा सगळें घर जिवितांत जिवीत बरोवन उमतोच्या मापान हर एकल्याक मेळटा देखून आमी म्हळां न्ही येसू इरवा मनेल्ली
ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. कोणा थंय जेजू आसा, खंयच्या घरांत जेजू आसा, कोणे खंयच्या कुटुंबांत जेजूक पयलो स्थान मान दिला, कोण जेजू एकवटांत आसात थंयसर खंडीत शांती समाधान संतोष मोग मैपास आदार आशीर्वाद कृपा उजवाड गिन्यान समजणी आनी जानवाय मात्रणी आसतना बरी भलायकी आनी बरो संबंद उरता. देखून भावां भयणीनो आसतना कितेंच आसा जाल्यार तुमच्या मतीन हांव तासो हांव आसो न्ही, हांव कोण आसो, हांव क्रिस्त आसो. हांवें जायचे कोण आसो, क्रिस्त आसो. हांवें जियेचे कोणा खातीर रोमाकारां बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही आवस्वर 14 आनी 8 रोमन्स चॅप्टर 14 and verse 8 हांव जियेता जाल्यार सोमी आसो, हांव मेल्यार सोमी आसो, जियेल्यार मेल्यार हांव कोण आसो. ऐका, आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर, जियेता जाल्यार क्रिस्ता खातीर, न्हय संस्था खातीर. सारकें ऐका भावा भयणीनो, न्हय धर्मा खातीर, न्हय वाड्या खातीर, न्हय पिरकाचे खातीर, न्हय कुटुंबा खातीर, न्हय तुज्या गोत्रा खातीर या तुज्या सैऱ्यां खातीर. समजता गे अशें सांगता थोडे इल्लें दुखता न्ही गे. आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर, सोम्या खातीर. आमी मरता जाल्यार ते सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्यांची, आमी संस्थाची न्हय, आमी समाजाची न्हय, हांव शिकेरी गेल्या कुटुंबाचो न्हय. हांव कोण आसो, मेल्यार कोण आसो, जीव आसतना कोण आसो, म्हज्या माय पायसो न्ही, म्हज्या आवय बापायचो न्ही, म्हज्या भावा भयणीचो न्ही, हांव तुमचो कोणायचोय न्ही. हांव ताची आस्त मोलादीक आस्त व्हरतें मोल दिवन म्हाका विकतें ताणें घेतलां, देखून हांव तासो. देखून हांवें तुका शिकयलां मागोवंक जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो. देखून भावां भयणीनो हें सत मानून घेया. क्रिस्ताच्या एकवटान तुमी थीर रावा, घट रावा. मात्र न्ही आसता न्ही हें सांगूंक तुमी धैर्य घेया. हांव क्रिस्त आसो, हांव क्रिस्तांव न्ही, हांव क्रिस्त आसो आनी क्रिस्त म्हजो. अशें तुमी सत मानून घेतात, भावार्थ उसारतात, तर जिवीत आपणायतात आनी त्या वरवीं एकवटान जिवंक तुमकां खंडीत देव फावो करतलो. हें सभाग तुका आनी म्हाका हांगासरल्या आम्हा सर्वांक देव फावो करून दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. संगीत भेटता सोम्याचे जीवन स्वीकार तू कर म्हण पराता आमचे मागणे आराधना समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता कंपेसारा समर्पिता आमचे सर्वस्व. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान ह्या वंड्या वायना सवें, तुमच्या हरेकल्याच्या हरेक गरजां सवें, मात्र न्ही तुमच्या दाना सवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य प्रोत्सवाच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्गीच्या आबा मोगाळ्या बापा, सदांच आमी तुज्या एकवटांत आसूंक बापा पुता पवित्र आत्म्या सवें सर्गीच्या त्या उजवाडांत जिवंक आनी त्या दैवीक मोगान चलोवंक आनी तुका कितें मानवता तेंच करूंक तूं आमकां शिकय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्प तुमचे सवें आसो, तुमचे सवें आसो, आमची काळजां बारुया. आमी ते सर्वेस्पराक भयो भारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. वो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारांत ताणें कूड घेतल्यान तो मोन जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्मरान सोंसलें. मोरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पयत परज तुका जोडून घेतली. देखून त्या दुतान समेत भोगतां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान.
सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कस्टमरान सोसूंक बेजा आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ती म्हज्या रक्ताचे काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस मनशां पसोत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात बावड तसो घट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू बापा आजूच्या मरणासान ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता ओ जिवीत सोंड ही सडवणची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सरस्पर अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर्जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवणदार म्हणून वळख काडल्या सर भावार्थ्या सवय आमचो भावार्थ घट कर तेर कर आमचो एकवट तूं घट कर महात्म्या त्या उजवाडांत आमकां सलाशें कर आनी त्या दैवीक प्रितीमोगांत आमी सदांच जियेशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भयणींची तूं काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कार्मरे देवाच्या सांगाती भगेन धर्म आनी सर्व काळें तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवा सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले काळोखांतले पेजिसपणांतले पातकांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले सर ताच्या वय नासांतले सदांच तूं आमकां निवार मात्र ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशालकाय आनी तशेंच ल्हानविकाय तूं आमकां दी सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राज सजयने बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशा परमेन तिका आनी आमकां शांती दी आनी एक वडान सांबाळ तूं जे रस वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती ताजो उजवाड आनी ताजो एक वड सदांच तुमचे सुवें आसो तुमचे सुवें आसो एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता ती आमचे झटती आनी केस्ताडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचें तशेंच आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या का सुत्रान म्हाका भलायकी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो धनी जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो
postiello, moग दिलो, जीव दिलो, सदांच म्हजो postiello, एकलोच म्हजो सोमी, एकलोच म्हजो सोमी. Musa Jesu, Musa Jesu, Musa Jesu, Musa Jesu, Musa Somi, Musa Somi, Musa Somi, Musa Somi, Musa Jesu, Musa Jesu, Musa Jesu, Musa Jesu, Musa Somi, Musa Somi, Musa Somi, Musa Somi. प्रार्थूया. सर्गींच्या बोमोगळा बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या पुता जिसू सव्यान तुवें आमकां एकवटायलां सदांत नितीन उजवाडांत आनी मोगांत तर सदांच तुमच्या एकवटांत आसूंक आनी जें बरेंपण तुवें केलें तेंच बरेंपण आदारूंक आनी राजाची बरी कबार परगट करीत जायत्यांक तुज्या राजांत येवंक आमी वाट जायशें कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबात असल्यावर एकल्याचेर सह तुमच्या गरजांचेर आनी कोणाचो उडास कान तुमी हांगासर येवन मागले तांचेर आमी सेवच्या त्या उंड्याचेर आनी पिवच्या उदकाचेर आपलो आशिर्वाद घाल्लो. वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे